आनी आयज कितें, आज तुमच्या घरा कितें उजो पेटलो? कितें उजो कितें जालें? पेटलो म्हणल्यार एक भितर म्हाज्या भावाच्या रुमांतल्यान शॉर्ट सर्कीट जालें आनी तितूंतल्यान सो फूल प्लायवूड आसलें न्हू, प्लायवूडाक उजो लागून हें जालें. कितल्यांक सुमार घटना घडली ही? ही हांव 4:30 बायले काडपाक गेल्लो वेर्णा. तेज्या उपरांत मागीर हे 4:45 म्हणजे म्हाका 5:30, 5:20 म्हणल्यार म्हाका हें येयलें, कॉल येयलें. म्हाज्या भाचयेन फोन केल्लो की धुंवर येता म्हणून. मागीर तेंच्यानी मागीर येवन तें आल्फ्रेडाक सांगलें. आं, ओके. आतां सद्याक कोणाक मार बी लागलेलो आसा? ना ना, दोगूय जाले. म्हाजे भाचये त्यो भायर येयले आनी कोण नासले घरान. घरान कोण ना? ना. कोणाक मार बी कांय लागूंक ना? कोण ना ना पयलीं. पूण तुमच्या घराक चड डॅमेज जाल्या दिसता. डॅमेज चड जाला. म्हाजें सगळें गेलें सामान, हे बी बी सगळें गेलें. आलमार. भांगर बी आसलें, पयशे बी आसलेले? भांगर एक हितून स्टीलचें आहा म्हाका, तें सोदता तेन्ना मेळटलें ना आतां तें. पयशे बी आसलेले? आं? पयशे बी कितें आसलेले? पयशे बी कांय ना. कपडे बी सगळे गेले? कपडे ते गेले, म्हाका प्रॉब्लम कांय ना. पूण हे म्हाका मेन म्हणल्यार करता आतां. बाकीचे कपड्याचे प्रॉब्लम कांय ना, कपडे फाल्यां काय, पण डॅमेज कांय जावना आसलेली आनी हेच मातशें लॉस. Thank you. घर आसा सच्चू आनी संजय नायक तेंच्या घराक उजो पेटलो. पूण आयज आतां कारण कळ्ळां कितें शॉर्ट सर्कीट म्हणून, पूण एक्चुली आमकां कांय खबर ना. दोन घरां तेंकोन आसा थंयसर, एक आल्फ्रेड आजावेदो आनी सच्चू गेले घर. आतां फायर ब्रिगेड धरून आपयली, येयली तर, पूण हांगा आमकां ऑलरेडी तुमकां खबर आहा कितें फायर ब्रिगेडीक येवपाक टायम लागता. पूण तेंची मिस्टेक ना, कितें आमच्या हांगा काम चालू आहा फायर ब्रिगेडीचें. पूण तांकां दाबोळसून येवपाक, पूण तांकां फोन मारतकूच ते सगळे येयले, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट येयले, पुलीस येयले. रेस्क्यू रेस्क्यू ऑपरेशन चालू आसा. उजो पालोवपाचें कमी जाल्लेलें आसा, पूण फायर ब्रिगेड आपल्याचे खूब ट्राय करता. सेकंड थिंग म्हटल्यार हांगा वाड्यार आमच्या कशें आहा, एवरी टायम उजो लागतकूच जेन्ना फायर ब्रिगेड जेन्ना आमी हाडटा तेन्ना आमचो वेहिकलाचो प्रॉब्लम हांगा खूब जाता. कित्याक हांगा लोक आपल्याच्या घरा दारा कडेन गाडयो पार्क करता आनी फायर ब्रिगेडीक येवपाक मातसो थंय त्रास जाता. हें हांव एवरी टायम सांगता जेन्ना उजो लागता तेन्ना, पूण आमचे लोक हांगाच्या वाड्या वयले सुदरांक मागना. हांगा व्हडलो ग्रावंड आसा, हांवें तांकां कितले फावटी सांगलें हांगा तुमी येवन पार्क करा म्हणून. आतां चान्स आसा नेक्स्ट टायम पूण असो घटना खंय घडली जाल्यार फायर ब्रिगेडीक सगळो टायमार पावपाक जाल्यार तुमी तुमच्यो गाडयो तुमच्या दारा कडेन पार्क करना. तुमच्या तर तुमची स्वताची पार्किंग आसा, तुमी भितर घाला गाडयो, नाजाल्यार पार्किंग ना तुमी हांगा ग्रावंडाचेर हाडून दवरा. इतलेंच मागता आनी हांव काय उलयना. आसा ती दोगांय घोव बायलां कामाक वचपी आं, पूण तेंची कोण फॅमिली मेंबर येयल्लेली हांगा आनी ती भुरगीं तेन्ना तांकां पेटला कळ्ळें म्हूण ती धांवन भायर सरली, पूण तेंच्या मागीर तांकां कांय मार बसोंक ना. Thank you.